देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार। आयचें पयलें वाचप बारुकाच्या पुस्तकांतलें आनी लुकाचें शुभ वर्तमान। कित्याक देवाचे नोदरे मुखार आमी पातोक आदारलां आनी ताचें उतर मोडलां आनी सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना। बारूक पयलो अभेसवोर वळी 17-18। बाबा भयणीनो, चार पांयांचो गडो चुकता जाल्यार दोन पांयांच्या मनशाचें कितें? हे आमचे कोंकणी भाशेंत आसलोले म्हणणेचो फायदो घेवन आमी कांय पावटी आमच्यो चुकी मिटयतां वो आमच्या गुन्यांवांक कारण दितां। आयज आमी नियाळाक घेतल्या ती वळ बारुकाच्या पुस्तकांतली। बारूक आपल्या पुस्तकाचे सुरवातेकूच इज्रायल पोरजेन आपलो अपराध मानून घेवन केल्लें व्हड कोंतीचें मागणें घालता। इज्रायल पोरजा आपली चूक वळखून घेता, आपलें पातोक रोडटा आनी सर्वेस्पोर आपल्या देवाचो ताळो आयकूंक ना देखून आपली कोंत आपल्या प्रार्थनांत हाडटा। ही तांची दूख बेश्टीच भायली आनी वयल्या वयर रोडण्याची न्हय। देवाचे काकलुतीचो फायदो घेवंक इज्रायल पोरजा पळेना जाल्यार आतां आपलें खोटें काळीज सांगता तें पाळूंक न्हय, पूण देव सांगता आनी देवाक जाय तें करूंक तीं फुडें सरता। आमकां सगळ्यांक पातकाचें खत आसा। मनशां कशीं आमी साबार पावटी आमच्या असक्तायेचे गुलाम जावंक पावता। आमकां जाय तें करूंक आमचें खोटें चिंतप आमकां बळ करता। आमची असक्ताय ओळखून घेवया, देवाची काकलूत मागुया, जेजूच्या सांगण्या पोरमणें चलुया, पवित्रात्मेचे कृपेन पातकाचेर जैत भरुया। देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी। सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय। पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी घोटाय। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं। आमी परतून मेळसूर। पवित्र राव, खुशाल राव।